Hello, I'm Tanu and you're watching Ingwa News. In a shocking incident reported from Shiroda, Chetan Ratnakar Gaonkar allegedly murdered his wife Hema Gaonkar by crashing her head with a stone. The accused, employed at Mamledar office, carried out the brutal act while Hema, a school teacher, was at home. The horrifying crime has sent shockwaves through the local community. Ponda Police Inspector Vijaynath Kavlekar is leading the ongoing investigation into the case. काल एक शिरवाडा शिरोळे हांगासर दुर्दैवी गजाल घडली ती म्हटल्यारूच घोवान आपल्या बायलेचो मर्डर केलो. मर्डर करपा फाटलें कारण आशिल्लें तें म्हटल्यारूच की घोवा बायले मदीं एकामेकाचें पटन आशिल्लें अशें म्हणून कळटा. जेन्ना काल दनपारां जेन्ना हेंची तोंडाचो वाद जालो तेन्ना जो ह्या बायलेचो घोव जो आसा चेतन गांवकर हाणें जी तेजी बायल आसा हेमा गांवकर हिच्या तोंडार फातर घालून हाजो खंय तरी मर्डर केल्लो आसा. हे जे हेमा जे आसा हे हेमा फोंड्या वाठारांतूच हांगासर टिचर म्हणून काम करताले. तशेंच हो चेतन जो आसा हो फोंड्या हांगासर कलेक्टर ऑफिसरान आपली काम करतालो हांगासर तो जॉबाक आशिल्लो. खरें जें कितें कारण आसा जें मेन कारण आसा तें आजून मेरेन तपासा उपरांत मागीर कळटलें. कारण फुडलो तपास जो आसा हे फोंडेचे PI जे आसा फोंडेचे PI फुडलो तपास करीत आसात. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.